आयज एक सामकी दुखेद बरी ती गजाल ती म्हटल्यार फादर बॉलमॅक्साच्या आयज पेर जाता आनी आमी केपें हांगा येयल्ले आसा. फादर बॉलमॅक्स पेरेरा हो एक वेटलँड इकॉलॉजिस्ट PhD होल्डर आनी तेणेन गोंया खातीर जे फार्मर्सांक लागून एनवायरमेंटाक लागून खुबसो आपणाचो बलिदान दिल्लो आसा. अवेरनस गोंयभरान केल्लें आसा. आयज ताका आमी भोवमान दिता ज्या तरेन तेणेन सगळ्या गोंयभरान हें अवेरनस केलें आनी तेजे सारकें फुडें गोंयकारांनी जें चिंतप आसा तें बरें पैकी चिंतप दवरचें आनी गोंय राखपाक लागून म्हाका तरी दिसता की गोंय राखपाक लागून तेजो जो विजन आसा हो फुडें व्हरपाक प्रत्येक युथाक कित्याक आमी पळयलां की चिकेले सारक्या जे गांवांत तेणेन युथाक कितले बरे तरेन डेवलॉप केलें जावं एनवायरमेंट तो एनवायरमेंट टूर्स करतालो, दुसरे ट्रिप्स करतालो आनी भुरग्यांक दाखयतालो, शेतान व्हरतालो. सो हें जें देखणी आसा ही जी तेजें काम आसा जें आमी सगळ्यांनी फुडें व्हरपाक जाय आनी गोंयाक एक बरें गोंय आमी दिवपाक जाय. आयज ह्यात हितून तेजो दुखेद आमकांय खबर ना की सडन इन्सिडंट असो जो जालो आनी त्या हितून तो आमकां आमच्या मदीं ना आयज पण सदांच जें तेणेन काम केलें आसा तें काम आमचे भितर उरतलें आनी हें काम आमी तरी फुडें व्हरपाक लागून आमचो हातभार लायतले.